जात्रे उपरांत म्हापशें मिलाग्री सायबिणीचें फेस्त जाता. सोमार सावन फेस्ताक सुरवात जाल्या. बार्देसकार मोठ्या उमेदीन हें फेस्त मनयतात. हिंदू समाजूय ह्या फेस्तां वांटेकार जाता. गोंयभरचो लोक आंगवाणी पावूंक येतात. आयज मिलाग्र सायबिणीचें फेस्त जालें. चवथें मीस चालू आहा. खूब लोक जालो. तिनूय मिसाक भरपूर लोक जालो. आख्खे गोंयभर लोक मिसाक पावलो फेस्ताच्या. आनी आतां चवथें मीस चालू आहा. सगल्यांक हांव आमच्या इगोर्जेच्यान, आमच्या म्हापशेकाराच्या वतीन सगल्यांक हॅप मिलाग्र सायबिणीचे हॅपी फेस्त म्हणटा आनी सगल्या लोकांक भरपूर देण्यांनी आनी मोगान येश हांव येता. आनी तशेंच अशेंच फुडें फुडें अशेंच चलचें म्हणून मागता. आतां आतां आमचें आतां इंग्लीश मीस आसतलें आनी मागीर सांजे दोन मीस आसतली, 4 आंक आनी 5:15. उपरांत सांजे आमचो, सांजचो आमचो म्हणजे 5 दिसाचो आमचो हें आहा, प्रोग्राम आहा, एंटरटेनमेंट प्रोग्राम आहा. तितून तीन तियात्र आहा, स्टॉलां आहा, गेम्स आहा, वेरायटी एंटरटेनमेंट प्रोग्राम्स आहा. आनी सगल्यांनी मागता, सगल्यांनी लोकांनी येवचें आनी बरे बरेपणान आपली सांज मनोवची. सायबीण मेलाग्रीस ही लयराय, मोरजाय, केळबाय ह्या सात भयणींतली एक. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे.